नमस्कार. दूरदर्शनाच्या या खासा कार्यावळीत तुमकां सगळ्याक माये मोगाचो येवकार. दोळे, नाक, कान, जीभ आनी त्वचा ह्या 5 इंद्रियांक पंचेंद्रिया अशें पुराणानुसार म्हणटात. आनी ह्या 5 इंद्रियांनी आमी समाजा कडेन संवाद साधपाक शकतात, तशेंच स्वताक आमी व्यक्त करपाक शकतात. ताका लागून ह्या 5 इंद्रियांची जतनाय घेवप खूब गरजेचें. तातूंतल्या ह्या पंचेंद्रिया पैकी एक म्हळ्यार कान. हालींच 3 मार्चाक दर वर्सा जागतीक श्रवण दीस म्हळ्यार वर्ल्ड हियरिंग डे म्हणून मनयतात. WHO हाका लागून पुराय मार्च म्हयन्यांत आपल्या कानाची जतनाय कशी घेवप ह्या विशयाचेर जागृताय जावची म्हणून जगभर वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत करतात. आमच्या गोंयांत लेगीत ह्या दिसा खातीर हो दीस मनोवपा खातीर मार्च म्हयन्यांत वेगवेगळ्यो कार्यावळी बी आयोजीत केल्या. आमच्या कानाची जतनाय कशी घेवप तशेंच आमच्या श्रवण शक्तीची जतनाय कशी घेवप ह्या विशयाचेर म्हायती दिवपाक आज आमच्या मदीं हांगा स्टुडियोंत उपस्थित आसात प्रसिद्ध ENT सर्जन डॉक्टर शमा शिरोडकार. येवकार दोतोर. डॉक्टर शमा शिरोडकार ह्यो इंडियन मेडिकल असोसिएशनाच्यो अध्यक्ष म्हणूनय तांणी काम पळयलां. त्या भायर तांणी भलायकी अधिकाऱ्यां खातीर जायत्यो कार्यावळी कार्यशाळाय बी घेतल्यात. तशेंच तांणी वुमन्स डॉक्टर विंग बार्देसच्यो अध्यक्ष म्हणूनय काम पळयलां. ENT ह्या विशयाचेर तांणी 2 प्रबंध लेगीत सादर केल्यात. परतून एकदां तुमकां स्टुडियो भितर येवकार दोतोर. दोतोर म्हाका सांगात खासा करून की आमी आमच्या कानाचेर परिणाम जावपी अश्यो खंयच्यो खंयच्यो गजाली आसात? आतां पळोवपाक गेल्यार सगळेंच आमकां कानाक अफेक्ट करता. थंडी जाली जाल्यार कानान प्रॉब्लम जावपाक शकता. व्हडल्या आवाजान गेली जाल्यार कानाचेर परिणाम जावपाक शकता. आतां म्हणटा ते वातावरणांतलो आवाज ओके ताचे पर्संटेज एम्बियंट नॉयज हरशींच वाडिल्लो आसा. ताजो आमच्या कानाचेर इफेक्ट जावपाक शकता. कोणे आमच्या कानाचेर मारलें, खंय एक्सिडंट जालो जाल्यार सुद्दां कानाचेर इफेक्ट जावपाक शकता. सो अश्यो भरपूरश्यो गोश्टी आसा ज्यो कानाचेर इफेक्ट जाता. प्लस कानान कितेंय घालप आमकां संवय आसता कोंबडेचे पाखशे घालप ऑल दोज थिंग्स. सो ताजो इफेक्ट जावपाक शकता कानाचेर. ओके. खासा करून एक गजाल तुमकां विचारचीशी दिसता दोतोर की जन्माक भुरगें येता पळय तें खूब ल्हान आसता आनी ल्हान भुरगे खूब नाजूक आसता. सो अशा वेळार ल्हान भुरग्याक जन्माक आयिल्ल्या ल्हान भुरग्याच्या कानाची आमी कशी काळजी घेवपाक जाय? कारण आमी पळयलां की ल्हान भुरग्याक जन्माक येना फुडें पयलींच्या काळा वयल्यान एक प्रथा आसा कानान तेल घालतात, मागीर ल्हान भुरग्याच्या कानान फूक मारतात. अश्यो जायत्यो प्रथा पयलींच्यान अजून मेरेन कांय कडेन चालू आसा. सो तुमचें ह्या विशयाचेर कितें मत आसा? जेन्ना एक भुरगें जल्माक येता ओके ते येवच्या पयलींच ताची श्रवण शक्ती डेवलप जाल्ली आसता. सो गर्भान 7व्या म्हयन्याचेरूच भुरग्याक आयकुपाक येता. ओके. सो अशें जेन्ना भुरगें जल्माक आयिल्लें आसा तांची कानाची काळजी घेवप खूब गरजेची आसता. आतां अशें कानान तेल घालप, कानान फूक मारप किंवा उदकाचो घोट मारप ह्यो सगळ्यो प्रथा आदीं चालू नाशिल्ल्यो पूण आतां सद्या चालू दवरपाच्यो ना. बिकॉज अशें केल्ल्या कारणान कानान इन्फेक्शन जावपाक शकता. आतां जशें वातावरणूच दूशीत आसता, पॉल्युशन लेवल वाडिल्लें आसता, तेल जें आमकां मेळटा तें कंटेमिनेटेड आसता, तें सारकें आसा वो ना तें आमकां खबर आसना. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी अवॉयड करपाच्यो आसता. ल्हान भुरग्याच्या कानान जेन्ना ती जल्मता तेन्ना कातीचे गुड्डे असतात तांच्या ओन कातीचे जे आपशीच मे बी एक म्हयन्यान 1.5 म्हयन्यान अशें झडून पडटा. सो ताच्या खातीर आमकां आनी कांय करपाची गरज आसना, तें ऑटोमॅटिकली जाता. कानान आमच्या सेल्फ क्लेन्सिंग मेकॅनिझम आसता. बारीक हे आसता सिलिया आसता, बारीक हेअर फॉलिकल्स आसता जे सगळे भायर काडून उडयता, भायल्या सायडीन धुकलून उडयता. सो आमी कांयच करपाची गरज आसना. ओके. आनी तशीच कांय भुरगीं जी जल्माक येता अशी खुबश्यो म्हणजे खुबश्यो केसी आमी पळयल्या की थोड्या भुरग्यांक जन्मताच भेड्डेपणां आसता किंवा तांची आयकुपाची शक्ती कमी आसता. करेक्ट.
अशें जावपाक शकता आनी जावपाक जालें जाल्यार सुद्दां ताची कारणां कितें? ओके जावपाक शकता. खुबशीं कारणां आसा ओके भुरगीं बधीर जावपाक लागून जल्मताच बधीर आसपाक लागून. एक तर प्रेग्नन्सी वेळा ओके जेन्ना आवय प्रेग्नंट आसता गुरवार आसता. गुरवार आसता तेन्ना ताचें जेवण सारकें नासप, तांकां वॅक्सिनां जीं घेवपाचीं आसा ती सारकीं घेतलेलीं ना, सर्टन इन्फेक्शन्स लायक टॉर्च इन्फेक्शन्स म्हणून एक आसा ते तर बायलांक जाले जाल्यार ते मागीर भुरग्यांकय जाता. सो असल्या हाका मागीर ती भुरगीं तांकां मागीर आयकुपाक येना जल्मताच. मागीर कितें प्रॉब्लम आसूं जालो शकता जेनेटीक प्रॉब्लम आसूं शकता. जेनेटीकूय आसता प्लस म्हणजे आवय ॲक्सिडंट बापूय कोण भेड्डी आसत जाल्यार. करेक्ट स्पेशली कॉन्झॅक्विनस सयरे भितर लग्न आसत ओके जाल्यार मागीर रिसेसीव जीन्स पास ऑन जाता भुरग्याक ओके. सो असल्या हाकाय मागीर भुरगें बधीर जावपाक शकता. ओके. प्लस कितें आवयक मार लागिल्लो आसा ड्युरींग प्रेग्नन्सी जाल्यार जावपाक शकता. बर्थ ट्रॉमा कितें आसा जाल्यार भुरगें बधीर जावपाक शकता. सो पूण खुबशीं कारणां जल्मजात आसा. जर भुरगें भेड्डें आसा किंवा आयकुपाक जर कमी येता जाल्यार ताका फुडें उपाय आसा काय लायफ लाँग ते तशेंच उरता मागीर? ना फुडें आतां खूब तरेची हें जाल्ली आसा प्रगती जाल्ली आसा. आतां खूब तरेचे यंत्र अवेलेबल आसा. पयलीं म्हटल्यार अशें भुरगें जल्माक आयल्यार कळनाशिल्लें की भुरग्यांक आयकुपाक प्रॉब्लम आसा म्हणून. आतां आमी नियोनेटल हियरिंग स्क्रिनींग करता म्हणजे जल्मताच पयल्या आठवड्या भितर कानाचे तपास करून घेता भुरग्यांचे ओके. तातूंत तें कळटा दुयेंस आसा म्हणून आनी दुयेंस आसल्या कारणान मागीर आमी तांकां हें दिता श्रवण यंत्र दिवपाक शकता पयले 6 म्हयने. आनी मागीर आतां देर इज कॉक्लियर इम्प्लांट म्हणून अवेलेबल आसा. म्हणजे सारके जशे नॉर्मल कान आमचो आयकता तशें त्या एरियान आमी इम्प्लांट बसयता ओके आनी भुरग्यांक नॉर्मली आयकूंक शकता. पूण हें जें करपाक जाय तें विदीन दॅट टायम करपाक जाय. म्हणजे पयल्या 2 वर्सां भितर तर करत जाल्यार भुरग्यांक बेस्ट फायदो पडटा. ओके ओके. आनी एक तुमकां विचारपाक जाय दोतोर की आमच्या कानान जो मळ तयार जाता सो एक चिकट कसो पदार्थ आसता तो Correct. ब्राउनिश wax कसो म्हणटा, हय. तो कसो कितें तयार जाता आनी तो तयार जालो की तो निवळ कसो करप? ओके. तो वॅक्स जो म्हणटा न्ही तो नॉर्मल पदार्थ कानान ओके. ते अशें अबनॉर्मॅलिटी न्ही ते सगळ्यांकच जाता वॅक्स. आतां तें जशें जाता तशें भायरूय पडटा. तें मुद्दम काडपाची गरज आसना निवळ करपाची गरज आसना. आतां जेन्ना आमी कितेंय घालतात कानान तो निवळ करपाक लागून स्पेशली आवयांक संवय आसता भुरग्यांचे कान नितळ करपाक लागून ते इयरबड्स म्हणून घालतले आनी तो आनीक फुडें धुकलून उडयतले. सो तो निवळ करपाची गरज आसना. ताका कितें प्रॉब्लम आसा त्या वॅक्साक लागून जाल्यार दोतोरा कडेन येवन दाखोवपाचें. सो निवळ मागीर करपाक लागून आमी थेंबे दिता पयलीं मोव करपाक लागून आनी मागीर तो काडपाचो तो कसो तो आमी काडटा. ओके ओके ओके. तो स्वता जावन निवळ करपाचें ना. ओके ओके. आनी थोडे कडेन आमी अशें पळयलां की हाजे दुपट्टाचे गुड्डे बिड्डे करून ते कानान घालप नॉर्मली आनी कानाक जर खाज येता आसप जाल्यार आमी खाजयताय बी. सो हें खाजोवप कितपत सेफ आनी जर कानाक खाज येता आसा जाल्यार कितें करप ती खाज एवॉयड करपाक? पळय कानांत कितेंचें कितें घालप ना. दुपट्टाचे कुडके साडयेचीं पोतां लिकां आल्फिनेती ओके ह्यो सगळ्यो वस्तू कश्योच कानान घालपाचे ना. लोक हायड्रोजन पेरॉक्सायडूय घालता. खूब तरेचे आनीक पदार्थ आसा जे घालून पळयतात. तेलां तर सगळे तरेची लसणाची फण्णी सुद्दां मारतात थोडे लोक कानान. इतले सगळीं कामां करतात खाज येता म्हणून ओके. जेन्ना कानान खाज येता तेन्ना दोतोराक येवन दाखयल्लें बरें. चडशे फावटी खाजेक कारण आसना ओके. खाज बेश्टीच येवपाक शकता. आतां आमी ज्या वातावरणान रावता तें ह्युमीड क्लायमेट ओके. ह्युमिडिटी खूब आसता ताका लागून घामान कानान खाज येवपाक शकता. प्लस लोकांक संवय आसता कितें ना कितें घालून भितर खाजोवपाची. ते करता तेन्ना कानाची कात भायली सुट्टा व्हेरी खूब पातळ आसता ती सामकी ओके आनी ती हिलींग जाता ती पेकता तेन्ना खाज येता. आमकां पळय आंगाक खंयसरूय घावो जालो जाल्यार तो पेकता तेन्ना खाज येता. सिमिलर वे कानानय आसता. ओके. सो बेस्ट थिंग येवन दाखोवपाचें आनी कितें दुयेंस आसा जाल्यार ताच्या प्रमाणे वखदां घेवपाची मागीर. ओके. आनी एक म्हत्वाचो प्रश्न म्हणल्यार आमची थोड्या जाणांची श्रवण शक्ती वय वाडटा तशें कमी जाता. श्रवण शक्ती कमी जावप म्हणल्यार आयकुपाक वय वाडटा तशें कमी येता. करेक्ट. सो ही
कशें कितें वळखप की बाबा आपल्याक आयकपाक कमी येता किंवा आपल्या सोयऱ्याक किंवा आपल्या पेशंटाक आयकपाक कमी येता हे कशें वळखप? आता श्रवण शक्ती जी आमची आसा ओके ती रिजेनरेट जायना. जशें आमचें वय वाडटा तशें तें कमी कमी जायत वता. जशें आमी जाणटी जातकर आमकां वकलां लागता, दोळ्यांची विस्त कमी जाता, तशेंच कानाची श्रवण शक्ती कमी जाता. आतां अशें जेन्ना जाता तेन्ना कशें वळखुपाचें ओके. आतां हें जाणट्याकूच जाता अशें ना. ह्या दिसांनी आमी हे प्रॉब्लम भुरग्यांनी पळयता, मिडल एज ग्रुपान पळयता. फॉर सिंपल रिजन की आतां तरेतरेचे आवाज आतां आसा संवसारान. लोक डिस्कोन वता आनीक खंय वता. सो आवाज एम्बियंट नॉयज सगळे कडेन वाडिल्लो आसा. सो ताका लागून आतां हे प्रॉब्लम आमकां भुरग्यांनीय दिश्टी पडटा. स्पेशली आतां भुरगे हेडफोन यूज करतात, इयरफोन्स यूज करतात, ब्लूटूथ यूज करतात. सो तातूंत कितें जाता जी आवाज पयसच्यान येवपाचो आसता तो कानाच्या श्रवण यंत्रा कडेन लागीं येता. सो ताका लागून कानाच्या श्रवण यंत्राक मार आमकां बेगीन दिश्टी पडटा. सो आतां हे सगळे लोक वळखुपाचे कशें. आतां घरान तर बसला कोणी टीव्ही चड व्हडल्यान लावन बसला ओके, इतले की तुका कानाक त्रास जाता तूं ताच्या बरोबर आसतना. सो हें एक लक्षण की ताका आयकूं येना म्हणून तो आवाज व्हडलो करता. मागीर थोडे लोक व्हडल्यान उलयतात ओके, तांकां दिसता की आपणाक जशें आसा तशें दुसऱ्यांक आसा म्हणून ते आनीक व्हडल्यान उलयतात. सो तें एक लक्षण आसा. मागीर भुरग्यांच्या बाबतींत टिचरी सांगतले की तो शिकतालो आदी आतां लक्ष दिना ओके, एक वेळ ताका आयकुपाक येना म्हणून तो तशें करता आसूंक शकता. मागीर आनीक कितें कानान प्रॉब्लम आसा जाल्यार कानान कितें सू करून आवाज आयल्या भशेन सांगतात ते, किंवा कानान उदक आयिल्ल्या भशेन दिसता ओके. ही सगळी लक्षणां की कानान आयकूंक प्रॉब्लम आसूंक शकता ओके. अशें आसत जाल्यार मागीर दोतोराक दाखयल्यार बरें. आतां आमी आयकुपाचो तपास करूंक शकता. पयलीं कान तपासता, मागीर आयकुपाचो तपास करता आनी ताचेर एक्चुअली कितलो लॉस आसा, श्रवण शक्ती कितली उणी आसा तें कळूंक शकता. ओके. आनी एक डॉक्टर नॉर्मली आमी पळयता की भुरग्यांक न्ही कान दुखपाची समस्या खुबश्या भुरग्यां मदीं आसता. सो नॉर्मली आमी पळयता की कान दुखता म्हणून भुरगीं स्कुलाक वचना. खंयच्योय आवयो मागीर चडश्यो तुमचे कडेन म्हाका दिसता चडशे आमी पेशंट अशें पळयता की भुरग्याचो कान दुखता. करेक्ट. हे कान दुखपाचें कारण कितें आसपाक शकता? जेन्ना भुरगीं ल्हान आसता तेन्ना तांची एक म्हटल्यार प्रतिकार शक्ती कमी आसता, डेवलप जाल्ली आसना, आमी इम्युनिटी म्हणटा ताका. सो तांकां कसलीय दुयेंसां रोखडी लागू येता, कसलीय इन्फेक्शनां रोखडी लागू येता, रोखडीच थंडी जाता ओके. आतां ही थंडी जेन्ना जाता तेन्ना आमच्या कान, घशा आनी नाका मदीं एक कनेक्शन आसता, ताका आमी युस्ट्रेशन ट्यूब म्हणटा ओके. तो भुरग्यांनी मातसो ल्हान आसता आनी मातसो वायड आसता, मोठो आसा, डायरेक्ट कनेक्शन आसता. सो नाकान ताळ्यान थंडी जाली की ती रोखडीच कानान पावता म्हणून कान दुखूंक शकता, एक कारण. सेकंडली तांची कानाची जी भायली वाट आसता भुरग्यांची ती ल्हान आसता. सो कितें कानान वॅक्स उरलें ओके जाल्यार तें मागीर दुखूंक शकता ओके. सेकंड रिजन. थर्डली कानान कितें तांच्यांनी घातलें, कानान कोणें कितें मारलें जाल्यार तांकां कान दुखूंक शकता. सो हाज्या प्रमाणे मागीर कंडिशन पळोवनूच आमी ट्रिटमेंट दिता. ओके ओके. आनी एक गजाल म्हणल्यार डॉक्टर मनशाच्या कानान जेन्ना वॅक्स साचता तेन्ना खंय तरी अशे त्रास जाता. सो ते वॅक्स जे साचता ते निवळ कशें करप? हय. सो वॅक्स जेन्ना आसता कानान घट्ट जाता ते किंवा उरता थंयसर ते आपले आपूण काडूंक ट्राय करूं नये. आतां चडशे लोक इयरबड्स घालून काडपाक ट्राय करता. तशें जेन्ना आमी करता तेन्ना ते वॅक्स आनीक फुडें धुकलता. सो अशें आमी केन्नाच करचें न्ही. जेन्ना वॅक्स साचता तेन्ना पयलीं डॉक्टराचें कन्सल्टेशन घेवपाचें. खरेंच वॅक्स आसा की फंगस आसूंक शकता, आनीक कसलें इन्फेक्शन आसूंक शकता. सो पयलीं दाखोवपाचें, वॅक्स आसा की ना तें पळोवपाचें. तशें आसत जाल्यार मागीर आमी थेंबे दिता तें मोव करपाक लागून, आनी मोव आसा जाल्यार सोमतें काडटाय बी फर्स्ट विजीट इटसेल्फ. ओके. आनी कान व्हांवपाच्यो तक्रारी बी खूब कडेन आमी पळयल्या. सो हे कान व्हांवता हे एक्झॅक्टली कितें जाता कान व्हांवप म्हणल्यार? व्हेरी गूड क्वेश्चन. एक्चुली जेन्ना आमकां थंडी जाता, सांगिल्लें आसा नाकान कानान नाकान ताळ्यान आनी कानान कनेक्शन आसता. सो ती थंडी कानान पावली जाल्यार कान दुखून व्हांवूंक शकता, फर्स्ट रिजन.
थोड्याच्या थोड्या लोकांच्या कानाच्या पड्ड्यांक बुराक आसता. ते बुराक कित्याक लागून जाता, आयदर पयलीं ल्हान आसतना मार बशिल्लो आसता किंवा ल्हान आसतना थंडी जावन असोच पड्ड्याक बुराक पडिल्लो आसता. ओके, किंवा आनीक कित्याय कारणाक लागून तांच्यांनीच कितें कानान घालून धोंगशिल्ले, तो मागीर पड्ड्याक बुराक जावप. सो असल्या सगळ्या कारणाक लागून कानाच्या पड्ड्याक बुराक असल्या कारणान थंय इन्फेक्शन जाल्यार कान व्हांवूंक लागता. ओके, सो तो कान असो व्हांवलो, ओके, जाल्यार मागीर ते येवन दाखयल्यार बरें. ओके, ते पयलीं लीप करून काडचें पडटा कितें व्हांवता तें. इट कूड बी पू आसूंक शकता, फंगस आसूंक शकता, वॅक्सूय पातळ जावन भायर सरूंक शकता केन्ना केन्ना. सो ते लीप काडून काडल्या उपरांत आमकां मागीर फुडें कितें दुयेंस पड्ड्याक आसा जाल्यार पळोवपाक मेळटा. ओके, होदो तुमी उलयता आसतना दोतोर ब्लूटुथाचो विशय काडलो. सो आतांच्या आधुनीक युगान ब्लूटूथ किंवा हेडफोन्स हे सामकेच अवॉयड करप कशेंच पॉसिबल ना, कित्याक मोबायला शिवाय आमची जायतीं कामां आतां जायना. सो खासा करून स्कुलाची भुरगीं, तांकांय गरज पडटा ब्लूटुथाची, हेडफोन्साची गरज पडटा. ते भायर जे कंटिन्युअस थोडे लॅपटॉपाचेर काम करतात जे लोक, तांकांय जाय पडटा. सो अशा वेळार तुमी कितें एडवायस दिता की वॉट इज द लिमीट? ब्लूटूथ सामकोच एवॉयड करप शक्य ना, ब्लूटूथ हेडफोन. सो यूज करता आसतना कितें काळजी घेवप आनी कितलो वेळ यूज करप? पळय, आतां आधुनीक युग जाल्लो आसा, आमकां ह्या सगळ्या यंत्रांची गरज पडटाच पडटा. बरोबर. पूण जशी टॅक्नॉलॉजी येता ताका दोन सायडी आसता. बरी सायड आसता, वायट सायड आसता. कितेंय बंद करूंक शकना कंप्लिटली. फक्त एक याद उरपाक जाय, आतां जेन्ना आमी अशें कितें यंत्र वापरतात, कितें टॅक्नॉलॉजी वापरतात, आमी ते काना कडेन, श्रवण यंत्रा कडेन लागीं वापरता. सो जेन्ना आमी तशें करता, आमच्या श्रवण यंत्राक त्रास जावपाची शक्यता चड आसता. ओके, जेन्ना आवाज पयसच्यान येता आनी आवाज काना कडेन लागीं जाता, दे आर टू डिफरंट सिच्युएशन्स. ओके, सो श्रवण यंत्राक मार लागपाचे चान्सीस चड आसता. सो WHO एक्चुअली स्टँडर्ड्स दिल्ले आसा की जेन्ना अशें वापरतात ते 24 वरांतल्यान 1 वरा सकयल वापरपाचें आनी सगळ्यांतल्या सगळे निमण्या आवाजान, सामके कमी आवाजान आयकुपाचें, चड वेळ आयकुपाचें ना. आतां जेंकां अवॉयड करूंक शकना तांकां आनी कांय पर्यायच ना, पण जाता तर शक्यता अशें 1 वरान सोंपोवपाचें वॉटेवर, आनी एटलिस्ट स्पिकराचेर तरी उलोवपाचें, स्पिकराचेर आयकुपाचें बी. ओके, दॅट इज ओनली वे. सो डॉक्टर, ते भायर तुमी आतां इतले वर्सां जिल्लो हॉस्पिटलान तुमी काम करता. सो सरकाराच्या तर्फे आतां थोड्यांक इयरिंग मशिनां, इयरिंग एड्स जे तुमी दितात, मशीन्स दितात, ते एफोर्ड करप शक्य आसना. सो तुमचे कडच्यान म्हणजे गव्हर्मेंटा कडच्यान कितें कितें सुविधा तुमी ज्या मनशाक कानाच्यो समस्या आसा अशा मनशाक कितें कितें सुविधा दितात? आतां गव्हर्मेंटा कडच्यान खुबश्यो सुविधा लोकां खातीर आसा. लोकांक तांची म्हायती आसा व्हेरी इम्पॉर्टंट. पयलीं म्हटल्यार आतां डिलिव्हरी जाल्या उपरांत रोखडेच 1 आठवड्या भितर आमी नवजात शिशूचे कानाचे तपास करतात. ओके, ताका नियोनेटल हियरिंग स्क्रीनिंग म्हणटा. कंपल्सरी ऑल हॉस्पिटल डिलिव्हरी आमी करताच करता. खंयचे पेरिफरल सेंटरानूय जाल्ली भुरगीं आमकां येता हे टेस्टिंगाक लागून. सो हे पयलें थिंग आमी करता. सो एकदां तांची चांचणी जाली की मागीर तांकां फुडें कितें करपाचें तें आमी सांगता. प्लस आमचे कडेन सरकारा तर्फे सगळे तरेचे टेस्ट करपाक सोय आसा. म्हणजे कानाचे हियरिंग टेस्ट आसतात, प्युअर टोन ऑडियोमेट्री म्हण, इम्पिडन्स ऑडियोमेट्री म्हण, आनी हायस्ट टेस्ट तातूंत बेरा टेस्टिंग, ते सुद्दां आमचे कडेन आतां डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर अवेलेबल आसा. सो दोनूय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनी ते अवेलेबल आसा. सो हे सगळे करतात आमी. प्लस आतां ऑपरेशनां पळोवपाक गेल्यार कानाचो पड्डो तर फुटिल्लो आसा जाल्यार ताका नवो पड्डो लावप. भितरल्यान तर कसले भयानक दुयेंस जाता कानान भितर, ताका आमी कॉलेस्टिएटोमा म्हणटात. तातूंत मेंदवाक सुद्दां इन्फेक्शन जावपाक शकता. ताजें ऑपरेशनां सुद्दां आमी करता. प्लस बारीक सारीक गोश्टी ज्यो कानाक त्रास करता, म्हणजे कितें मांस वाडून आयकुपाक येना जाल्यार ते आमी काडटा. सो सगळ्या तरेचे सर्जरीज ऑप्शन सुद्दां अवेलेबल आसा. ओके, आनी फ्री ऑफ कॉस्ट. गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी म्हटल्यार फ्री ऑफ कॉस्ट. प्लस आतां आमी हियरिंग एड दिवपाक स्टार्ट केले, श्रवण यंत्र दिवपाक स्टार्ट केले, आनी ते बी सादें न्ही, प्रोग्रॅमेबल हियरिंग एड्स दिवपाक गेले, डिजिटल प्रोग्रॅमेबल हियरिंग एड्स.
ताजें तात्पर्य म्हटल्यार आतां सगळ्या मनशांक हियरींग लॉस सेम लेवलाचेर आसना. बरोबर. थोड्यांचो आतां जेन्ना आमी ऑडियोग्राम करता तांचो ग्राफ पळोवन आमी तें करेक्शन दिवपाक शकता आनी तें करेक्शन हियरींग एडाचेर दिवपाक शकता. कोणाक चड सामकेंच आयकपाक येना ताजें वेगळें. म्हणजे सर्टन फ्रिक्वेन्सीज जर आतां कमी आसा त्या मनशाक त्यो फ्रिक्वेन्सीज आमी ताका वाडोवन दिवपाक शकता सो दॅट ही इज एबल टू हियर बेटर इन दोज फ्रिक्वेन्सीज. आनी बाकीचे ताजे आयकुपाचे तर नॉर्मल आसा त्यो आमी कट ऑफ करूंक शकता. ओके. कित्याक सगळेंच तर ताका दिलें जाल्यार तो कन्फ्यूज जातलो, सगळो आवाज मोठो येतलो, कांयच कळचें ना. सो मनशां प्रमाणे आनी तांच्या हियरींग लॉसा प्रमाणे ते आमी हें करता, प्रोग्राम करता आनी पेशंटांक दिता. ओके. सो दीस इज एक्चुली हो आतां जो इनिशिएटीव गव्हर्मेंटान घेतिल्लो आसा इट इज व्हेरी गूड. हातून खुबश्या लोकांक मदत जाता बिकॉज चडशे लोक आमचे श्रवण यंत्र घेवपाक फुडें फाटीं सरता बिकॉज प्रत्येक यंत्राचो कॉस्ट अरावंड 15,000 वयर आसता. बरोबर. सो आतां जे गव्हर्मेंट दिता ते डिजिटल प्रोग्रेमेबल हियरींग एड ऑलमोस्ट 30,000 यंत्र लोकांक फ्री मेळटा. हय. पूण हे खंयच्याय हॉस्पिटलांनी तुमी दितात काय पर्टिक्युलर अशी हॉस्पिटलां ना, आसा? ताका कितें आसा ताका ते प्रोग्राम करपाक ते सॉफ्टवेअर जाय पडटा, ताका मनीस जाय पडटा, ऑडियोलॉजिकल टेस्टिंग फॅसिलिटीज आसपाक जाय. सो हे फक्त आमी आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनी दिता. ओके. नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा. GMCतले लोक सुद्दां आमचेच कडेन येता, आयदर नॉर्थ ऑर साऊथ. ओके. तांकां लागीं ज्या प्रमाणे पडटा तशें. ओके. सो अजून मेरेन तरी फक्त डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनी अवेलेबल आसा? हय, अजून मेरेन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनी. GMCचो वर्कलोड खूब आसता, पेशंट खूब आसता आनी एकटेच मनीस आसा थंयसर जे हे सगळें टेस्टिंग करता आनी हे DHSन तर्फे चालू केल्ले आसा. सो ताका लागून डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनीच आसा. GMCन कॉक्लियर इम्प्लांट चालू आसा. म्हणजे ल्हान भुरग्यांक जेंकां हियरींग लॉस आसा, ओके, जेंकां आयकुपाक येना ते इम्प्लांट करतात ते आनी दीस पीपल कॅन मागीर तांकां नॉर्मल लायफ जगूंक शकता. दे कॅन बी लायक यू एंड मी नॉर्मल तशें आसा. आणि एक असो म्हत्वाचो म्हणजे वेळ कमी आसा कारण हो विशय असो आसा की खूब कितें ह्या विशयाचेर उलोवपाक शकतात आमी कारण आयकुपाची शक्ती म्हणली की आमचे सगळेच संवाद म्हणटा ते आयकुपाचेर आनी उलोवपाचेर आसा. आनी एकूच म्हत्वाचो असो प्रश्न तुमकां हांव विचारता वता की अपघाताक लागून किंवा आनीक कसल्या एक्सिडेंटाक लागून जर एका मनशाची जर आयकुपाची शक्ती गेल्या आसत किंवा कमी जाल्या आसत जाल्यार ती रिवायव करप पॉसिबल आसा? तर जेन्ना अपघात जाता तेन्ना कानाची आयकुपाची शक्ती वचपाक खूब कारणां आसूंक शकता. ओके. एक तर भितरल्या श्रवण यंत्राक मार बसून ब्लड सप्लाय तर ताचो गेल्लो आसा ताका कन्कशन म्हणटा. ओके. सो ताका तर ट्रिटमेंट बेगीन कळ्ळें, ट्रिटमेंट सुरू केलें जाल्यार तें सुद्दां परत येवपाक शकता. कानाच्या पड्ड्याक बुरक पडिल्लो आसा एक्सिडंट जावन जाल्यार सुद्दां तो पड्डो रिपेर करून सारकें जावपाक शकता. पूण कानाची तर शीर अफेक्ट जाली, ओके, एक्सिडंट जावन जाल्यार मात आमी तें परतून रिवायव करूंक शकना, तें हियरींग परतून येवपाक शकना. पूण असल्या लोकांक आमी यंत्र दिवपाक शकता, श्रवण यंत्र दिवपाक शकता. दे डोंट नीड टू स्टे विदाउट हियरींग. ओके. तांकां तरी ऑप्शन्स अवेलेबल आसा आतां. पयलीं ते ऑप्शन्स अवेलेबल नाशिल्ले. ओके. ओके. खूब बरी आनी खूब आमकां उपयोगी अशी म्हत्वाची अशी म्हायती डॉक्टरान आज हांगा आमच्या स्टुडियोंत येवन दिल्ली आसा. वता वता इतलेंच सांगन दिसता की आमकां जी श्रवण शक्ती आसा जी पंचेंद्रिया पैकी एक म्हणटा ते आमचे कान आनी कानाक लागून आमी आज खंय तरी आयकुपाक शकतात. तशेंच आमकां स्वताक व्यक्त करपाकूय बी आमच्या श्रवण शक्तीचोच आमकां उपयोग करचो पडटा. आनी आज पळयत जाल्यार सरकारी पातळेचेर गव्हर्मेंटान खुबश्यो फॅसिलिटीज आमच्या खातीर उपलब्ध करून दिल्ल्यो आसा. फक्त आमी त्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसा, ज्यो आमकां सुविधा गव्हर्मेंटान दिल्या त्यो आमी ताजो उपयोग करून घेवपाची गरज आसा. जशें आमकां डॉक्टरान सांगलें की जर आयकुपाक कमी येता आसत जाल्यार रोखडेंच आमी आमच्या लागींच्या सरकारी हॉस्पिटलांत वचूं शकतात. ताजे उपरांत आमकां जर मशीन जर आमचे कडेन एफोर्ड करपाक आमी शकना जाल्यार ते हियरींग एड म्हणटा तें मशीन आसा तें आमकां गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी मेळटा. आमी फक्त गरज आसा की आमकां त्या हॉस्पिटलांनी वचून आमी संपर्क सादपाची. तशेंच आयच्या ह्या मुलाखतींतल्यान आमकां डॉक्टरांनी सांगलें की आमच्या कानाची आमी काळजी घेवपाक जाय.
जे आमी ब्लूटुथाचेर किंवा हेडफोन्साचो आमी चड उपयोग करता तो खंय तरी आमी कमी करपाक जाय आनी आमचे कानाचे आमी संरक्षण करपाक जाय. उगीच कितेंय आमी कानान घालपाक जायना. इयरींग आमचे ते बड्स आसूं किंवा लिगा अशें कितेंय आमी कानान घालपाक जायना, कारण आमचे कान जे आसा ते खंय तरी खूब उपयोगी आसा आनी खूब नाजूक अशी गजाल आसा. आज ह्या आमच्या कार्यावळी भितर डॉक्टर शमा शिरोडकर हांगा मुद्दम जावन आयल्यो. खूब म्हत्वाची अशी म्हायती आमकां दिली. ताका लागून हांव दूरदर्शन परिवाराच्या वतीन डॉक्टर शमा शिरोडकर तुमचे उपकार आठयतां. खूब खूब देव बरें करूं. थँक्यू. सगळ्यांक धन्यवाद.